नाही बाबा आयज म्हणजे पयर हांगासर एक घडणूक जाली की एक गिरीश चौडे अटॅक जालो गोवरान आनी परत आयज इन्स्पेक्शन जालें आनी ते कितें सांगली सौरान कितें हांगा गवरेडे आसा काय ना. पळय आमी हांगा जे आसा हे रानान तुमकां गवेरेड्याचो जागो जो आसा तो गवेरेड्याचो जागो आसा. लोकांनी हांगासर वाडोवन घरां हांगा ते म्हणजे रानान वयर पाविल्लीं आसा. तुमकां जर सकयल शेत दिसता तें शेत तो आतां थंय पुरयल्लें गेल्लें आसा. थंय कांयच इन्क्वायरी जायना, पंचायत तेजेर कांय एक्शन घेयना. आनीक थंय जें उदक आसा तें उदक थंय माती घालून पुरयल्लें आसा आनी शेतां पुरयल्ल्या कारणान थंय तांकां उदक गवेरेड्यांक पिवपाक मेळना. सकयल तुमी जर पळयत जाल्यार थंय एक रिटर्निंग वॉल काडलेलें आसा, थंयूय तांकां देंवपाक मेळना. आनी हेका लागून एटॅक जे आसा ते एटॅक लोकांचेर आयज जायत आसा. ताका लागून सरकारा कडेन आमचें मागणें आसा की तुमी खंय ना खंय तरी हेजेर इन्क्वायरी करपाक जाय. आनीक गवेरेड्याचो बंदोबस्त म्हाका दिसता हांगा करप हें खूब कठीण आसा. कारण खुबशे गवेरेडे तुमकां हांगासरल्यान दिसतले. कारण बेतोडे पंचायतीन निरंकाल गवळार सगळ्याक आसा. फाटीं एक वर्स 1.5 वर्सां पयलीं एका बायलेक मारलेली. फाटले 26 तारखेर एका सातेरी मळार एकट्याक मटकर म्हणून भुरग्याक तेकाय गवेरेड्यान तेजेर अटॅक केल्लो. सो ही आतां पयर जो अटॅक केला 6 तारखेर त्या अटॅकान तो मेल्लो आसा. हितून तुमी जर पळयत जाल्यार 400 आमचे 400 कितलो नंबर तो 144(1)(b) आसा. थंय झाडाची कत्तल केल्ली आसा. जवळ जवळ 150-200 झाडांची थंय उडयल्ली आसा. 215 सर्वे नंबर जर तुमी पळयत जाल्यार थंय गवेरेड्याचो बोर्ड मारलेलो आसा आनी थंय झाडाची कत्तल करून थंय जवळ जवळ 50 प्लॉटिंग केल्लें आसा. सो फॉरेस्टाक हांगा जर आमच्या मनशा कडेन हांगा आसा तेणें 1.5 वर्सां फाटीं गवेरेडे आसा म्हणून थंय एप्लिकेशन केल्लें, पूण तेजेर कांयच फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक्शन घेयना. सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय तरी हांगा कमी पडटा. कारण GMCंतल्यान जेन्ना एक्सपर्ट जेन्ना आमचो दोतोर जेन्ना रिपोर्ट दिता की बाबा हो गवेरेड्यान अटॅक करून मर्डर जाला अशें म्हणून तेजें मरण जालां अशें म्हणून तेजेर खंय तरी एक प्रश्नचिन्ह उपस्थित करप हें म्हाका दिसता खूब चुकीचें आसा. आनी ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान अश्यो कांय गोश्टी करच्यो न्हू. हांगासर तेंचें शेण सोदप, मूत सोदप हें अत्यंत म्हाका दिसता हें बरोबर न्हू. कारण गवेरेडो जेन्ना येता तेन्ना तो थंय हागतलो, तेजो मुतलो, तेजें शेण हें तें पळोवप हें कठीण आसा. तुमी जर आमी पळयत जाल्यार आमच्या बागायतीन डेली गवेरेडे येता, पूण आमकां केन्नाय म्हयन्यान 1.5 म्हयन्यांनी तेंचें शेण जावं मूत आमकां दिश्टी पडटा. सो हेका लागून तो गवेरेड्यान तेजेर अटॅक करूना अशें म्हणप हें खूब चुकीचें आसा. ताका लागून कन्सर्न मिनिस्टर जे आसा फॉरेस्टाचे तेंचे कडेन मागता की तुमी हेजेर जाता तितले बेगीन तेजेर जें कितें आसा ताका पूर्णविराम दिवपाची आयज गरज आसा. CMनूय हांगा लक्ष घालचें आनी सगळ्या डिपार्टमेंटांनी हांगा लक्ष घालून पुलीस म्हण आमचे फॉरेन्सीक रिपोर्ट सगळ्यांनी मेळून हांगासर जाता तितले बेगीन हो विशय सोंपोवचो. आनी जे कोणें गवेरेड्याक मारलेलो आसा ताका जें कितें कॉम्पेन्सेशन ताका जें मेळपाचें आसा तें ताका मेळचें अशी आमची मागणी आसा. खंय तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जे आसा हे आपली जबाबदारी वडोवपाक सोदता काय कितें आपल्या वयल्यान. हय अशेंच एकंदरीत जर तुमी पळयत न्हू जाल्यार आमकां तुमकां तेंच सांगत दिसता की खुबश्यो कंप्लेनी आसा. कंप्लेन मेळटा तेका 1.5 वर्सां फाटीं तेणी कंप्लेन दिल्ली आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा कांयच एक्शन म्हणटा ती कांयच घेना. आनी ताका लागून ती झाडाची कत्तल जावप जावं झाडां मारप हें प्लॉटिंग जावप. जो पर्यंत हें प्लॉटिंग जावप तुमी जर आतां बायपासार पळयत जाल्यार सगळे प्रायवेट फॉरेस्ट आशिल्लें फूल ग्रिनरी आशिल्ली. पूण आयज जर तुमी पळयत जाल्यार दोनी सायडीच्यान तुमकां प्लॉटिंग दिसता. हें खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. कारण जसो तो आमचो ह्या जाग्याचेर अधिकार आसा त्याच प्रमाणे ते जनावरांचेरूय बी तितलोच अधिकार आसा. तेंचेंय तें रान आसा. सो तांकांय आमी खंय ते नेग्लेक्ट करपाक शकना अशें म्हाका तरी दिसता. भाऊ हे गवेरेड्यांक कितें तरी सोल्युशन हाडपाक तुमचे कितें विचार म्हणल्यार कितें हेंचेर हाडटले जाल्यार म्हणल्यार तांकां बंद करतले जाल्यार येवपाचें हांगासर गांवांत जाल्यार गवेरेड्यान सोल्युशन हाडटलो आनी बंद करतलो म्हटल्यार सद्याचे परिस्थितीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट काही गजाली सांगतात. रातचो मिरसांगोचो धुंवर घालूं जाय म्हणटा आनी ते धुंवर घातल्या नंतर ते गवेरेडे ते एरियेक येना म्हणटा. पूण आयज आमची अशी परिस्थिती आसा आमचे बेतोड्या सारके एरियेत पयलीं हें सगळें जंगल आशिल्लें आनी जंगलांत ते गवेरेड्यांक म्हणजे रानटी जनावरां आसा पळय तांकां रावपा खातीर सादारण जागा आशिल्ली. आयज आमचे बेतोडे गांव हो कॉन्क्रीटचें जंगल जायत चल्लेलें आसा आनी ते हितूंतल्यान गवेरेडे आसा पळय न्ही तेंचे उदकाचे सोर्स कमी जाता. आमचे WRD मिनिस्टर नाका थंयसर हे वळ बांदता. पूण म्हाज्या हिसपान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान रानान जे जाग्यार गाडी पावता अशा जाग्याचेर तांकां उदक पिवपा सारकी सोय करपाक जाय. तांकां गवत रोवन थंयसर ते खावपा सारकी सोय करपाक जाय. आयज रानान जर तर मोठ्या रानान गेलो जाल्यार पोंडाक तांकां गवेरेड्यांक म्हणजे रानटी जनावरांक खावपा सारकें कितेंच ना. म्हणजे गवत अशें म्हणटा तें कांय ना. रानान जर तर झाडां रोयतलो जाल्यार फ्रुट्सां आशिल्लीं झाडां रोवपाक जाय. पूण गवेरेड्या खातीर म्हणजे गवेरेडे म्हण डुक्कर म्हण हे प्राणी आसा वाघ सुद्दां आमच्या हितून आसा. अशा प्राण्यांक जर तर खावपा खातीर जर तर कितें मेळटलें जाल्यार तें मेळना. आनी ते कारणासान ते आमच्या गांवांत सुद्दां सकयल येता आनी गांवांत येयल्ल्या कारणान अश्यो ह्यो गजाली घडटा आनी तेजेर मागीर एक प्रकारचे प्रश्नचिन्ह उबें जाता
कित्याक तर ते जाग्यार आयज खरोच ताका गोव्या रेड्यान मारलो काय तेजे कोणी हरशिल्ल्या लोकांनी अटॅक केलो असो प्रश्नचिन्ह उबे जाल्ल्या कारणान मागीर तेजे फॉरेन्सीक लॅबाचे आमचे आतां डॉक्टर येयले तेंच्यांनी सुद्दां जे पद्दतीन आपले सगळे जे पळय कशे पद्दतीन तेजेर अटॅक केलो अशे पद्दतीन ताणें सांगलें ते तेंच्या त्या सारकिल्ल्या मनशांक हांगा येवन सांगप हें आमच्या गांवच्या लोकांचें दुर्दैव आसा कित्याक आमी सर्रास पळयता गोव्या रेड्या रस्त्यान भोंवता ते पूण सरकाराच्या बाबतीन जर तर सांगूंक गेल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेजेर कशी काळजी घेतली हें आमी सांगूंक शकना पूण आमचो एक तांकां एक सांगपाक रिक्वेस्ट म्हटल्यार कितें आसा तेणी गांवांत जे पळय खंय खंय झाडां मारता पळय न्ही ती पयलीं हाडूंक जाय आशिल्लीं गांवांत झाडां मारता ती हाडयली जाल्यार आमचो गांव वाचतलो आनी गांव वाचलो जाल्यार हे गोव्या रेड्या खातीर जंगल मेळटलें हो मेन मुद्दो आसा पूण आमचे पंचायती दखल घेयना आनी आज डिपार्टमेंट आसा ते खंय तरी कमी पडटा अटेन्शन डायवर्ट करपाक प्रयत्न सस्ते हय जावंक शकता आमी ते हितून कांय एक्सपर्ट न्ही पूण तेजेर जे कितें स्पश्टीकरण करपाचें किंवा तेजेर जो पळय कितें क्लू मेळ्ळा तितूंतल्यान जे पळय कितें संशयास्पद कितें गजाल घडली एक तर ताका गोव्या रेड्यान मारलो आतां एक्सपर्ट आमचो डॉक्टर आहा ताणें सांगला गोव्यानूच मारलो म्हणून पूण ते मानूंक तयार ना ते इतर खंयच्या तरी जनावरांनी तेजेर अटॅक केलो म्हणटा पूण आमी काय ते हितूंतले एक्सपर्ट न्ही पूण ते तेणी करपाचें आतां इतले गोवे रेडे बिंदासपणान भोंवता तुमकां खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस रातचे बी दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतले मनीस कशे येता गाडी घेवन येता गाडयेन तांकां गोव्या रेडे मेळपाना कळ्ळें न्ही तांकां जर तर ते गोव्या रेड्या किंवा इतर जनावरां आमच्या घरा कडेन वाघ सुद्दां येतात गेले एक 15 दिसां पयलीं वाघान आमच्या एक पेट्याक गेलो आनी एकटाले स्लॅबा वयलो पेट्याक गेलो रातचो म्हणजे कितें स्लॅब आनी तेगेले घर आसा ते एका लेवलाक कशें स्लॅबाचेर उडी मारली वयल्या फ्लोराचेर गेलो पण तसो तुगेल्या कुत्र्याक गेलो 1.5 वर्सां पयलीं हें दिल्लें फॉरेस्टाक गोव्या रेड्याचो म्हणजे कितें तेंचो रिस्पॉन्स 1.5 वर्सांनी म्हाका रिप्लाय अजून रिटर्न दिवची न्ही अजून कितें म्हणून मागलें हांवें थंय आमची झाडां पणस जॅकफ्रूट जे गोव्या रेडे खाता तशें काजू बाकीची जी झाडां आसा जंगली तेजे थ्रू बाकी जनावर जगता ती कटींग आसा तें स्टॉप जावचें आनी जे एस्कावेशन आहा तें बंद जावचें हांवें तें लेटर केल्ली कंप्लेंट फायल केल्ली तेजे नंतर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कांयच एक्शन घेतलेलें ना लास्ट 1.5 वर्सांनी हांवें खूब एप्लिकेशन केली म्हाजे कडेन इनवर्ड कॉपी आसा पूण रिप्लाय अजून पर्यंत कांयच केली झाडांची कत्तल जाली कत्तल जाली पळय हितून म्हाका दिसता पंचायत आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे दोनूय हांगा जबाबदार आसा सरपंच पंचायत मंडळ आनी फॉरेस्ट हे डिपार्टमेंट जो पर्यंत सारके जाग्यार येना तो पर्यंत हे अशें जायत वयतले आनी तुमकां हांव सांगपाक सोदतां आनी एक 5 ते 10 वर्सां भितर हांगासर तुमकां झाडां दिसपाना फक्त तुमकां कॉन्क्रीट दिसतलें आनी हाका पूर्णपणे जबाबदार जे आसा ही पंचायत मंडळ आसतली कारण आमचे सारको बारीक मनीस जो आसा तो फक्त पंचायती कडेन आपले वचून घराणे म्हणपाक शकता पूण पंचायत हाका केन्नाच रिस्पॉन्स दिना 215चो विशय जर तुमी घेत जाल्यार सेम आसा 50 NOC फेक थंय तांकां एग्रीकल्चर पर्पज आनी फॅन्सी म्हणून तुमी NOC दितात गांवकरी वचून थंय कंप्लेनी दितात पूण तेजेर ते कांयच एक्शन घेना थंय झाडां कट केल्ली गेली वयता थंय आमचे मनीस वचून थंय फॉरेस्टान कंप्लेनी दितात ते थंय कांयच तेजेर एक्शन घेना म्हाका तुमी सांगात हे जे गोव्या रेडे आसा तुमी जर झाडां अशे पद्दतीन कट केली जाल्यार ते आनी खंय वयतले तेंचो नाइलाज आसा तांकां हांगा येवचेच पडटा आनी तितून आनी कांय पर्याय ना ताका लागून खंय ना खंय तरी पंचायतीचेर आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दोगांनी मेळून हांगा जबाबदारी घेवन हें खंय तरी काम फुडें व्हरपाक जाय अशें आमकां तरी एकंदरीत दिसता थँक्यू नमस्कार तुम्ही पयला आसतलें आयज ज्या प्रमाणे हांगासर जे पयर 6 तारखेर हांगासर इन्सिडेंट घडलो की दिनेश गावडेचेर एक गोव्या रेड्यान अटॅक केलो आनी तेजो प्राण गेलो ताका की फॉरेन्सीक रिपोर्ट येयलो की गोव्या रेड्यान ताका मारलेलो आहा म्हणून आनी जे सिंग ताका फाटल्यांतल्यान मारले आनी तेज्या उपरांत तो सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडून मरण पावलो म्हणून पूण खंय तरी ते फॉरेस्टान मागीर तो रिपोर्ट खंय तरी फॉल्स असो म्हणलो आनी ते आमकां तेंच्यांनी जेन्ना थंय घेवन पळयलें तेन्ना तांकां दिसलें की गोव्या रेड्यान ताका मारूं ना म्हणून खंय तरी अन्य दुसऱ्या प्राणीन मारल्या म्हणून आनी फॉरेन्सीक रिपोर्ट तेंच्यांनी सारको ना अशें म्हणलें की पण ते खरेंच सारको ना काय ना आसा हें पळोवपाक लागून आयज दोनूय टिमी जावं फॉरेस्टाची टीम आनी पुलिसाची टीम आनी जे फॉरेन्सीक एक्सपर्ट आहा डॉक्टर मधू गोडेरेकर तेंची टीम ते सगळे हांगासर पावले तेंच्यांनी पळयलें आनी त्या प्रमाणे ताणें मिडियाकूय एक्सप्लेन केल्लें आसा की कशा पद्दतीन दिनेशाचेर जो फाटल्यांतल्यान गोव्या रेड्यान अटॅक केल्लो आसा आनी ताका कशी शिंग लागला आसतलें आनी कितले सेंटीमिटर लागला कशें ताका गळ्याक मार केला आनी तेचो कसो मृत्यू जाला तो सो हें सगळें पटलें पण आरिफू आहा तांडील हांगासर आशिल्ले ते उलोवपाक तेंच्यांनी न्हयकारले कॅमेराचेर ते म्हणटा की ज्या पद्दतीन जो ऑफिसर येवंक जाय आसलो हांगासर तो पावलो ना म्हणटा ते कारण
ताका कांयच खबर ना, ताणें फक्त तो रिपोर्ट मागलेलो की ताका हेका कंपोजिशन मेळचें म्हणून. दुसरी गजाल आसा की गांवचे लोक हांगासर जमलेले, गांवचे लोकांचें म्हणणें आसा की हांगासर दिसा दीस हांगासर गवे रेडे भोंवता म्हणून, पण गवे रेड्यांक लागून पंचायत आनी फॉरेस्ट कांयच करना, कारण हे सगळे सद्या आतां कॉन्क्रीट जंगल जाल्लें आसा आनी तेजे कारणाक लागून हांगासर खुबशीं अशीं झाडां मारल्या, जे झाडांनी ते गवे रेडे येताले पयलीं चरपा येताले जावं ते उदकाच्या दिशेन येताले. सो हांगासर सद्या सगळीं झाडां मारून कत्तल आनी एका जबाबदार आसा पंचायत, कन्सर्न पंचायत आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. हे म्हणटा की गवे रेडे आतां वयर कांय मेळना म्हणून सकयल येवपा लागले, कारण तांकां वयर समजा जे कॉन्क्रीट समज जर जालें जाल्यार तेंच्यांनी रावपाची खंय सोय आसतली. सो हेका जबाबदार ते आसा आनी ताका लागूनच हे खंय तरी आतां दिसाचे किंवा रातचे तिळसांजचे हे गवे रेड्यांचे कळप दिसता. आनी अशेंच समजा जर सिच्युएशन उरलें जाल्यार अशेंच हे गवे रेडे म्हाका दिसता खंय तरी लोकांचेर एटॅक करून अशे इन्सिडेंट हे वाडपाक शकता. सो म्हाका दिसता फॉरेस्टानूय हेजेर दखल घेवन खंय तरी ट्रेंच किंवा तशी कितें सोय करून हेजेर आळाबंद हाडपाची गरज आसा, नाल्यार अशें इन्सिडेंट घडटले आनी सरकार फक्त कंपेन्सेशनूच मेजपाक वयतलो. बेतोडेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.